खबरो विस्तारान. सुकूर पंचायत हॉलात हायवे संदर्भात हियरिंग जालें. ह्या वेळार फ्लायओव्हराक लोकांनी खर विरोध केला. सरकारान बायपास काडून फ्लायओव्हर करचो आमचो विरोध ना, मात सध्या आमचो विरोध आमकां फ्लायओव्हर नाका म्हूण लोक मागतात. आरडीएक्स गोवा खातीर परवरेच्यान गौतम शिरोडकार. He saw one plane going the other side. In front of my house, pillar number 70 is going. And now this gentleman is telling us it is going in the middle. So whom to believe? Tell me. Mr. MLA wrote the Pillar number 70 coming in front of my house. It is our right. It is our challenge. It is our challenge. It is too much. Since morning. Don't require your apology. Tell him to apologize. He is a man, what I don't know what type of man he is. You are not a Goan. I understand, sir. You are not a Goan, I am telling you. But you are not the one. You are not the one who said anything. He is the one who stopped. You are not the Goan. He started first. Since morning. I am telling you, if it was on for you, no. So what are we? We are animals. Ask him to. You are just don't talk like that. Not a kind of doctor. Look, तू आमकां भितर उडय. I am a doctor कसलो तर तुका दाखयता मागीर. डॉक्टर कसले आनी कितें न्ही तें मागीर दाखयता. आमचें हियरींग आशिल्लें. आतां आमच्या हांगा एक्विजिशन करता आनी हायवे खातीर. आतां हायवे आमच्या गोंयान येता बरोबर, आनी गोंयसून कित्याक येता हो हायवे तर टोटल नॉर्थ गोवा इंडियाचे लोक सावथ इंडियन वतले. Full traffic will be pulled up from this highway, am I right? आनी त्या हायवेनसून हेवी ट्रॅफिक, मोठे ट्रक सगळे वतले, इवन कोल मायनिंगाचें कितें आसूं सगळे हेवी ट्रॅफिक वतले. आतां हे ट्रॅफिक खंयसून वतले? आमच्या पर्वरसून वतले. आतां हो हायवे जर आहा न्ही तो सिटीनसून व्हरपाची गरज ना. लॉ कितें सांगता, क्रावडेड एरिया सिटीनसून हायवे व्हरप ना. पण आमचे कडेन सद्या आमचेर इम्पोज करता की हायवे फ्रॉम the area. आतां ते कितें मदीं सांगता आमकां ब्रीज घालता म्हणटा. आतां ब्रीज घालता जाल्यार तांकां सांगलें आमी दाखया प्लॅनार, प्लॅनार तांच्या ब्रीज ना. पर्वर तुमी जर कोल्हापुराक पळयशात, आमी भायरसून वता, आमकां कोल्हापुराक भितर वचनशें सुद्दां दिसलें. जर 10 किलोमिटर भितर कोण वतलो म्हणून च्या पिवंक सुद्दां आमी वचना. आमी मिसळ खावपाची दिसल्यार सुद्दां वचना, कित्याक we are on the highway very far. आतां हो सिटीनसून वता, पर्वरच्या पणजेच्या सिटीनसून वचणारो रोड, त्या पणजेच्या सिटीनसून जेन्ना ब्रीज वतलो तेन्ना लोकांक जेन्ना भितर वचन दिसलें, जे भायले लोक जे सावथाक वचपाचे, सावथ इंडियाक वचपाचे आहा, ते सगळे कितें करतले थंय ड्रॉप जातले, ट्रॅफिक कंजेशन जातलें. आज कळचें ना, एट एनी कॉस्ट आज कळचें ना. फाल्यां ब्रीज सगळे जातकूच टोटल जेन्ना ट्रॅफिक जेन्ना पणजेसून वतलें आनी जेन्ना थंय पोल्युशन वाडटलें तेन्ना आमकां दिसतलें की कितें केलें काय म्हणून, and it will be too much late. Actually आतां जाय रोड रोड बायपास जावपाक जाय, खंयसुनूय व्हरा. ते गव्हर्मेंट कितें सांगता, आमकां जागो दिया म्हणटा, तुमी दाखया. आमी कशें दाखयतले? आमी common people, we cannot see the Google न्ही, we cannot see how from where it can go. तांच्यांनी दाखोवन तांच्यांनी करूं न्ही. तेन्ना तेन्ना आमी रस्त्यार आयले सगळे आनी आमचे बरोबर मिस्टर मनोहर पर्रीकरूय आशिल्लो. आनी तेन्ना मागीर ताणें सांगलेलें हायवे 18 मिटर करया मागीर आतां. पूण तो आतां ना, तो बरो ना. तो बरो नासतना हे हांगा सगळें चेंज करून 25 मिटर ब्रीज केल्या आनी सगळ्या घरांनी भितर सरतात, आमच्या कांपाउंडांनी खांबे घालतात, सगळीं घरां हालोवन पडटलीं पर्वरचीं. इतलीं हॉस्पिटलां आहा, इस्कोलां आहा, घरां आहा, सगळीं शॉपां, मॉल आहा, डॉक्टराचो स्कॅन सेंटर आहा, डॉक्टर प्रभूचो हॉस्पिटल फुडल्यान खांबो येता. हें कितें नाका जाल्लें, सगळीं फावंडेशनां हालतलीं. आं, बायपास करूंक जाय. इतलीं शेतां आनी इतली दोंगर आहा तेणें कोण लोक रावना पळय तेणें. आनी आयज इतली दादागिरी हांगा केल्या ह्या PWD ऑफिसरांनी, इतली दादागिरी लोकां कडेन, लोकां कडेन गेले डॉक्टरांक भितर उडयता म्हणून कितें नाका जालें. गोंयाक खंय पावलां आमचें. मेनी फोल्ड ट्राफीक वाडटलें. 32 tyre vehicles, 24 tyre vehicle, carbon मोनॉक्सायडचे जे फ्लो जातलो हांगासून, ही भुरगीं जी पर्वरीन आसा आतां आमचें सोड, पूण हे भुरग्यांक जे दुयेंसां जातलीं, it can be respiratory disease, their cancerous problem, everything will go. Capacity of everybody will come down.